Isaiah chapter 49 verse 10. तांकां केदीस बूक वा ताण लागची ना, दगीचे वारे वा वोत ताका मारचे ना, कित्याक जो तांची दया करता तो तांकां चलयतलो आनी उदकाच्या झरीशी तांकां पावयतलो. Isaiah chapter 49 verse 13. मळबा संतोषान बोब मार, पृथ्वे उल्हासीत जा, पर्वतानो आनंदान गायन करा, कित्याक सरस्पर आपल्या परचेक बुजवण दिता आणि आपल्या कष्टतल्या लोकांची दया करता. Isaiah chapter 66 verse 13. जशे एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशे हांव तुमकां बुजयतलो. येरुशलेमांत तुमकां बुजवण मेळटली. बारूक chapter 4 verse 21. मुझ्या भुरग्यानो, धैर्य घेया, देवाक उलो मारा आणि तो तुमकां जबरदस्तेंतली दुस्मानाच्या हातांतली सोडयतलो. जॉन chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे ते हांव दवरून वेता, मुझे समाधान तुमकां दिता. संवसार असले समाधान दिवंक शकना. तुम्ही कंदकारची सोडा, तुम्ही भियोवचे नाका. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. ती देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मो तुमचे ते बिडार करनासा म्हूण तुम्ही नेणान. Isaiah chapter 60 verse 1. उठ, परजळीत जा, तुजो उजवाड आयला, सरस्पराची महिमा तुजेर परजळता. Psalm chapter 59 verse 9. मुझे गटाये तुजेर मुजी दिश लायता, कित्याक तू देवा मुजे कोटे. Psalm chapter 121 verse 7. सगळ्या वायटांतलो सरस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. Luke chapter 1 verse 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचे कसलेंच ना. Isaiah chapter 41 verse 10. भिये नाका, कित्याक हांव तुजे सवे आसा, घाबर नाका, कित्याक हांव तुजो देव, हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता, मुझ्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळता. John chapter 1 verse 1 to 14. वेळा काळा पूर्वी सोबदू आसलो, सोबदू देवा सवे आसलो, सोबदू देव जावन आसलो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सवे आसलो. सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्ल्यो आणि रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली ना. रचल्या हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आणि तो जीवच मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखांत प्रकाशता, ताका आटापूंक काळोखा निमती जाले ना. देवान धाडिल्लो एक मनीस आसलो, ताचे नांव जुआंव. हो मनीस साक्ष दिवंक आयलो, आपणा मारिफात समेस्त आनी सतमंचाक उजवाडा विशान साक्ष दिवंक म्हूण तो आयलो. उजवाड तो न्हय आसलो, उजवाडा विशान साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयिल्लो. हर एक मनशाक उजवाड येतलो, खरो उजवाड संवसारी येवचो आसलो. तो संवसारांत आसलो, पूण ताचेच मारिफान जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. तो आपल्या मदें आयलो आनी ताच्याच परजेन ताका घेतलो ना. पूण आपणाक स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक, म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. ती जल्माली न्हय रक्तामासा वरवीं वा कुडीच्या सैमीक ओडणे वरवीं वा मनशाच्या कुशे वरवीं, पगार देवा वरवीं. आनी सोबतू मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो, आनी कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली.
महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली.